अशेंच एक दीस एक टिचर आपल्या भुरग्यांक लागीं एक प्रश्न विचारताली, हे संवसारांत सगल्यान आतां व्हड कोण, मान कोण, who is the greatest in this world? आनी जायतीं भुरगीं कोण कोण सेलेब्रिटीचीं नांवां सांगून, कोण आनी कोण बरें काम करतात ते मनशाचीं नांव सांगून तीं टिचरीक जबाब दितालीं. आनी एक भुरगो जॉन नांवाचो ताणें हात उबारून म्हणलें, सगळ्याहून व्हड म्हण आनी महान म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, कित्याक तो आमकां आमच्या सगल्या दिसा दिसा तो आमकां आमकां राखता आनी आमचे लागीं तो भोंवता आनी आमकां सगळें पळयता, आमची काळजी तो घेता. आनी टिचर म्हणूंक लागली तें सारकें, कित्याक तूं कितें उलयता तें सारकें, पूण जेजू आतां आमच्या बरोबर ना, तो मरून गेले जायतीं वर्सां जालीं, पूण पूण आतां आमचे मदीं कोण व्हड तें ती विचारूंक लागली आतां ह्या संवसारांत. आनी पूण तो भुरगो टिचरीक आडावन म्हणूंक लागलो, टिचर तूं उलयता तें सारकें न्हय, जेजू आजून जिवंत आसा आनी तो आमच्या दर एक जाणाच्या जिवितांत तो रावता आनी आमकां बळ दिता आमचें जिवितांत फुडें करूंक.